In this incident, the household materials were completely burnt. The incident took place at around 8:30 in the evening. This is due to the power line that got short circuited and the fire started and all the materials got burnt. Take a look. आम्ही आज चारी वाड्याचेर येयलेले आहात आणि काल राती 8 गुणाजी चारी याच्या शॉर्ट सर्किट जावन तेंचें घर जळलेलें आसा. ते आयज विजीट केले आमी. म्हाज्या वांगडा डेप्युटी कलेक्टर पेडणेचे हांगा वांगडा येयल्यात आणि ते सकाळी तलाट्यान रिपोर्टूय तयार केला आणि पंचनामोय केला. ताका रिक्वेस्ट केला की हांवूय पर्सनली CM कडेन उलोवन CM रिलीफ फंडांतल्यान तांकां कितें मेळटा जाल्यार तांकां प्रयत्न करतलो, प्लस डिझास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यानूय कितें मेळटा जाल्यार आणि माझ्या पर्सनल लेवल कडल्यान म्हाजे कडल्यान तांकां मदत हांव 1-2 दिसांनी ते पावतली. सो तांकां हेल्प करपाक हांगासर आयज येयलेले आसा. It's Makbul for Herald TV.